नमस्कार. शेअर मार्केटातल्यो दिसपट्ट्यो घडामोडी सांगपी दलाल स्ट्रीट कार्यावळीत प्रमोद कांदोळकराचो येवकार. पळोवया आजची मार्केट अपडेट. ब्रेस्तारा मार्केटात सुरवातीच्या सेशनाक बऱ्यापैकी पॉझिटिव्हिटी दिसली. मात दनपारा एका उपरांत मार्केटात हेवी सेलिंग प्रेशर वाढलो आणि 19,400च्या सकयल मार्केट पावले. सेक्टरल इंडेक्सांचेर नजर मारल्यार चडशे इंडेक्स नेगेटिव्ह. ब्रेस्तारा सकाळी निफ्टी गॅप अप ओपन जाल्लो. 19,535ची ओपनिंग दिवन 19,584 मेरेन हायचेर पाविल्लो आणि 19,369 मेरेन लोचेर पावन निफ्टीन निमाणे 19,386चेर क्लोजिंग दिली. इंडेक्स 57 पॉइंट डावन. सेन्सेक्स 65,722चेर ओपन जाल्लो. 65,252चेर क्लोज जालो. सुमार 180 पॉइंट पडलो. आजच्या टॉप गेनर्सात सरकारी कंपनी BPCL चढली. पेंट सेक्टराची लीडर एशियन पेंटात बऱ्यापैकी बाईंग आयली. इंडसलँड बँक, इन्फोसिस, ब्रिटानिया, अदानी एंटरप्राइजेस, अल्ट्राटेक सिमेंट आणि ॲक्सिस बँकेन खरेदी आयली. टॉप लुजर्सात जिओ फायनान्स बाजार उक्तो जाताच पडलो. रिलायन्स इंडस्ट्री अंडर प्रेशर. फार्मांतल्यान पडपी शेअरात डिव्हिस लॅब मुखार. त्या उपरांत पॉवर ग्रीड, ONGC आणि हिंदाल्को कंपनीत सेलिंग प्रेशर दिसलो. आजच्या ट्रेडिंग सेशनात फोकस पॉइंट हाल्ली डिफेन्स सेक्टरातली कंपनी पारस डिफेन्स अँड स्पेस टेक्नॉलॉजी. बुधवारा सांजे इस्रोच्या चंद्रयान-3 मिशनाक अभूतपूर्व यश मेळ्ळे. भारताचे यान चंद्राच्या दक्षिण ध्रुवार देवले आणि चंद्रयान मिशनाकडे संबंधित शेअर बऱ्यापैकी चढले. पारस डिफेन्स अँड स्पेस टेक्नॉलॉजीचो शेअर ब्रेस्तारा 10% चढून 52 वीक हायचेर पावलो. चंद्रयान मिशनाकडे संबंधित दुसरो शेअर सेंटम इलेक्ट्रॉनिक्स. हो शेअर एका म्हयन्या भितर 30% चढलो जाल्यार 6 म्हयन्या भितर सुमार 217% चढला. चंद्रयानाच्या यशस्वी मोहिमेक लागून शेअरान ब्रेस्तारा 10%ची रॅली आयली. दुसरी पॉझिटिव्ह खबर रिलायन्स इंडस्ट्री ग्रुपांतल्यान. कतार इन्व्हेस्टमेंट ऑथॉरिटीन 8,278 कोटी मोडून रिलायन्स रिटेल व्हेंचरात 0.99% स्टेक घेतिल्लो. QIAच्या ह्या इन्व्हेस्टमेंटांतल्यान भारताच्या अर्थव्यवस्थेचेर पॉझिटिव्ह आउटलूक आणि रिलायन्सच्या रिटेल मॉडेलाचेर विश्वास तयार जाता म्हूण RRVAची संचालक ईशा अंबानी उलयली. दुसरे वटेन जिओ फायनान्शियल सर्व्हिस सेगीत चौथे दीस लोअर सर्किटाची माळ चालू जुल्ली. सोमारा लिस्ट जायत सावन जिओ फायनान्शियल सर्व्हिसात चौथे दिसय लोअर सर्किट आयले. 262 रुपयांचेर लिस्ट जाल्लो JFL पडून ब्रेस्तारा 216 रुपयाचेर पावला. ब्रेस्तारच्या सेशनात मोठ्या ब्लॉक डिलांची सिरीज दिश्टी पडली. IT सेक्टराच्या कोफोस कंपनीत 1.5 कोटी शेअरांची सुमार 7,329 कोटी रुपयांची डील झाली. शेअर सुमार 9% चढलो. मॅक्स फायनान्शियल सर्व्हिसच्या कंपनीत ब्लॉक डील झालो. कंपनीच्या शेअरात पॉझिटिव्ह परिणाम दिसलो. कंपनीचे 1.13 कोटी रुपयाचे सुमार 3.6% शेअरांची डील झाली. तिसरी कंपनी मनप्पुरम फायनान्स. कंपनीच्या 11% शेअरांची मोठी डील झाली आणि शेअर पडलो. चौथी ब्लॉक डील झाली RBL बँकेची. RBL बँकेच्या 235 कोटी रुपयांच्या सुमार 1% शेअरांची डील झाली आणि शेअरात प्रेशर आयलो. सफायर फूड्स कंपनीच्या सुमार 6 लाख शेअरांची ब्लॉक डील झाली. परिणाम पॉझिटिव्ह जालो आणि इंट्राडेत शेअर वाढलो. इतल्यार आयची मार्केट अपडेट सोंपता. मेळया रोखडेच फुडल्या ट्रेडिंग सेशनाच्या घडामोडी सयत. तो मेरेन पळयत रावात प्रुडंट.